नमस्कार. यात्र हो एक युनिक भाषेचो थिएटर. दुसऱ्या भाषाचो थिएटर पळोवन म्हाका भाग मेवलो. जशे परी इंग्लीश, हिंदी, मराठी, बेंगाली, इवन शेक्सपियर्स प्लेस, मलयालम. आनी हे सगळे थिएटर फॉर्मॅट पळयलें जाल्यार आमचो तियात्राचो फॉर्मॅट एकदम ग्रेस्त आसा आनी रीच आसा. दुसरे वाटान आनीक एक तियात्राचें खाशेलेपण म्हणल्यार तियात्राचे जायते प्रयोग जातात, शो जातात. हे दुसऱ्या भासांनी जायनात जशे तियात्रांनी जातात. ह्या खातीर म्हजी येवजण जाली तियात्राचे एक डॉक्युमेंटेशन करून दवरूंक, जे आजून जावंक जाय आसलें ते परी जावंक ना. एक वेबसायट करपाची. हें करून दोन वाटेन फायदो जातलो. पयलो म्हटल्यार तियात्राचे जे इन्फॉर्मेशन आसा, इतिहास आसा, तो हे वेबसायटीर सदांच उरलो. कोणाकूय ह्या मुखार कितें पळोवंक जाय जाल्यार तियात्रा वयर हे वेबसायटीर आसतलें. दुसरें म्हणल्यार तियात्रा वयर इन्फॉर्मेशन जें आसा ताचो प्रोजेक्ट करूंक वो आमच्या स्टुडंट्सांक बऱ्याक पडटा, जशे परी युनिवर्सिटी स्टुडंट्स वो आनीक दुसरे. हो म्हजो सोदवावर एके भाशेन रिसर्च जो आजून चालू आसा तो आनीक थोड्याच म्हयन्यांनी पुराय जातलो आनी ही वेबसायट आख्खी कंप्लीट जातली म्हूण आस बाळगितां. आनी तियात्रिस्ट आनी तियात्र पळयणार हो म्हजो ल्हानसो वावर मानून घेतले म्हूण आशेन रावतां. देव बरें करूं. प्रितीच्या इश्टिनो माय मोगाचो नमस्कार. देवान आमकां सगल्यांक एक कृपेन भरलेली सांज दिवं. कोंकणी तियात्राच्या इतिहासांत भांगराळ्या अक्षरांनी बरोवपा सारको हो दीस. ह्या सोबीत अशा खिणा खातीर देवाक दिनवासी आमी. कारण जायते कितें तियात्र माचे वेल्यान मन रिजवणे सांगताच समाज प्रबोधनाचे जायते कितें लोकां मेरेन पावलां आनीक तियात्र लोकांच्या काळजांनी राबितो करून रावला. पण ही तियात्रांत वावर करपी तियात्र आनी तियात्रिस्ट हांची बारीकसाणीन खबर पुसत वेता. यादीच्या कॅनवासा वेल्यान पुसत वेता. आनी खातीर भिरांत लागता की फाटलो तियात्र कसो आसलो, फाटले तियात्रिस्ट कशे आसले, तांणी कसले कसले त्याग केले. हो इतिहास आयच्या पिळगे मुखार दवरूंक आमकां अडचण जाता. आदले तियात्र कशे आसले जाणा तूं अशें जेन्ना कोणूय प्रस्न विचारता तेन्ना ताका जाप दिवंक थोडो भोव कठीण जाता. कारण अभ्यासक्रमाच्या नदरेंतल्यान खोलायेन अभ्यास जावंक ना. तियात्रा विशीं जालाय जाल्यार तो प्रकाशीत जावंक ना, लोकां मेरेन पावूंक ना. आनी हे खातीर कोणूय उठून आपणाक जाय तशी व्याख्या दिता, आपणाक जाय तसो तियात्र उबो कोत्ता, हाकाच तियात्र म्हणटात अशें सांगून दिता. आनी कांय फावटी बरो तियात्र पासून वादाच्या भोवऱ्यांत घुस्पता. जोएल फेर्नांडीस एक उमेदीचो तरणाटो. तियात्राची ताका व्हडलीशी फाटभूंय नाच. तियात्र माचेर तियात्र पालकार तो येवंकच ना. तरी आसतना तियात्रा विशीं जाणा जावपाचो एक हावीस ताच्या मनांत रिगलो. आनी हे खातीर फाटलीं 2-2.5 वर्सां पोटतिडकीन तो वावुरता आसतना हांवेनूय ताका कांय फावटी पळयला. एक अप्रूप अशी ताची येवजण, ताची कल्पना. tiatra.in ह्या नांवान एक वेबसायट तयार करची. आयचे पिळगेक तियात्राचो, तियात्रिस्तांचो इतिहास फुड्यांतल्यान पळोवंक मेळचो. आयज तियात्र चलता ताचे विशीं भासाभास लोकां भितर मेळचे. फाल्यां तियात्र कसो जातलो हाचे विशीं लोकांचो हुस्को, तियात्रिस्तांचो हुस्को हाची एक सांगोड. हाका एक माची जाय, वेदी जाय. ह्या खातीर ही वेबसायट आज
ही वेबसायटीचे ऑनलायन लॉन्चिंग आमी कोत्ता, लोकार्पण आमी कोत्ता, कारण सद्याची परिस्थिती लोकांक बरोबर घेवन करूंक मेळना. शासनाचे कांय नेम आसात. ह्या खातीर ह्या सगळ्या नेमाक पाळो दिवन आमी आयच्या ह्या शुभ कार्यावळीक सुरू करता आसतना हांव जुयेला लागीं मागता आयच्या दिसा खास आपोवणी करून आपयल्ले मुखेल सोयरे भोवमानेस्त ज्येष्ठ तियात्रीस्ट जॉन बाब क्लारो, तेच बरोबर तेजस्वी अशे तियात्र अकादेमीचे संस्थापक अध्यक्ष भोवमानेस्त तमोदीन बाब कार्दोस हांकां माचयेर हाड. वर्तमानपत्रांतल्यान आमचे मेरेन पावोवपी खांपे तियात्रिस्ट भोवमानेस्त जॉन बाब क्लारो. तमोदीन बाब, तुमी बसका घेवची. आनी आयच्या ह्या सोबीत अशा सुवाळ्याक येवकार दिवंक नवे उमेदीचे कलाकार बाय मीना. मोगाल इश्ट इश्टिनीनो, सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. आयज एक इतिहासीक सांज कोंकणी तियात्राच्या मोळार एक ओपरीक अशी घडणी घडोवन येता, तांकां तुमी गोंय आसात. तियात्र माचयेचो गिरेस्त इतिहास फुडले पिळगे खातीर सांबाळपाची खूब गरज आसा. जरी आमचे मदें तो ताजो आसा, तरी फुडले कलाकारां खातीर तांची पाऊल खुना नवे पिळगे मुखार कोरायेन चित्रावन दवरच्यो पडटल्यो. आमचे मदें जालोलो वावर पुंजावंक आमी उणें पडल्यात. कास्पाळकार वावुरतेले कांय आदले तियात्रिस्टांकूय आपूण खंयच्या खंयच्या तियात्रांनी न्हेसल्या हे खात्रीन सांगूंक जायना. आदले तियात्रिस्तांचे जाहिरातींनी वांटो घेतलेल्या कलाकारांची नांवां आसतलीं, आनी तोच एक पुरावो कसो कांय जाणांनी सांबाळून दवरलेलो आसा. पूण आयचे पिळगेचे तियात्रांनी कलाकारांची नांवां दिश्टी पडटात. कांय काळा उपरांत हो इतिहास जातलो. आमच्या भुरग्यांक पुरावे दाखोवचे पडटले. तियात्रिस्ट हांची वळख, तांचो वावर एक वेबसायटीचेर हाडचो हे मनान वेलीचो एक तरणाटो बाब जोएल फर्नांडीस खूब काळ जालो वावुरता. निर्शेवणेक बोली पडनासतना पोट तिडकीन ताणें थोडो भोव आशो पुंजायल्याय. तो लोकां मेरेन पावूंक आयज ताचे वावरांतल्यान उत्पत्तीक आयलेल्या वेबसायट www.tiat.in हाची आयज लोकपुरपण जाता. ही आमकां अभिमानाची गजाल. आदीस फुडें बाब जोएलाच्या ह्या निस्वार्थ भावाने केलेल्या वावराक आमी मान बागयता आनी उपंजयंत आवडटात. आयज ह्या भांगाराल्या सुवाळ्याक आमचे मदें आसात कोंकणी पालकावेले नामनेचे तियात्रिस्ट, जांणी स्वताक खूबच त्रास घेवन तियात्रिस्तांचो वावर वेगवेगळ्या मुखामोळांतल्यान लोकां मुळेन हाडला. पयले सुवातेर आयज सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे ज्येश्ठ तियात्रिस्ट भोवमानेस्त जॉन बाब कायरो, जांच्या पुर्तुगेज कॉलवंतान एक वेगळोच इतिहास ह्या काळार तियात्राच्या मोळार रचलो. पारंपरीक कुटुंबीक विशय सोदून समाजीक विशयाचेर ताणें साबार तियात्र बरोवन पालकार हाडले. नव्या कलाकारांक माचयेर हाडून ते सदांच वावुरले. तियात्र आनी तियात्रिस्ट हांचे वयर कोलसोद वावर करून तियात्रिस्ताचो जोड ओरोंबाक तियात्र माचयेक कांदो दिवपी ओकोन कांबे. तशेंच ह्या तियात्राचो वावर आयचे पिळगे मेरेन पावोवपी
उरपिलोल्या तियात्रिस्तांची ओळख ताच्या खोल अभ्यासांतल्यान पयले पावट लोकांक म्हऱ्या आयली अशें म्हणून अतिताय जावची ना. ह्या उतरापिराये पासून नव्या संकल्पनेक आपलो तेंको दिवंक ते आयज मुखेल सोयरे कशे हाजीर जाल्यात. भोवमानेश जॉन बाब कायरो तुमकां आयच्या दिसा केरीतपणीन उर्बे बरीत येवकार. मानाचो सोयरो कसो आमचे मदें आसा तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांचो संस्थापक अध्यक्ष विधानसभेचो आदलो सभापती श्री संगोद लेखक तशेंच तियात्र मोरार प्रायोजीक रुपान तियात्र सादर करपी तेजस्वी जस्ट तियात्रिस्ट भोवमानेस तोमाजीन बाब कार्दोजो. तियात्र माचेक उबारी दिवपाच्या मोनान तोमाजीन बाबान केलोलो वावर खूबच तोखणायेचो. आयज ह्या सुवाळ्याक हाजीर जावंक आमचे कुशळकायेक वाडोवपी आयच्या सुवाळ्याच्या मानाचो सोयरो बाब मानेस तोमाजीन बाब तुमकां आमची हुननीत येवकार. जायते जाण आयच्या सुवाळ्याक हाजीर जावंक सोदताले पूण परिस्थिती आनी शासनाक हाका लागून मान दिवपी तुमी कुडीन न्हय पूण मनान आमच्या सांगाताक आसात. तुमकां आमचो सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. या औपचारीक येवकारा उपरांत हांव विनंती करता आयच्या मानेस्तांक तांणी www.tiat.in ह्या वेबसायटचे लोक अर्पण करचे. देव बरें करूं. ही वेबसायट आयचे पिळगेक खूबच उपेगाची जातली अर्थून मातूय दुबाव ना. जरी तर ती पूर्ण जावंक ना कारण जायत्या जाणांनी परतून भेट करून पासून फावो तो सहकार दिवंक ना. जाणी दिला ताची माहिती ह्या वेबसायटीर घालपाचो यत्न जाला. आनीकूय तियात्रिस्ट भाव पुराय तेंको दिवन आपली माहिती ह्या वेबसायटीर घालून आयच्या पिळगेक तुमच्या तियात्राची तुमी काडलेल्या सीडीची आल्बमाची माहिती एकाच क्लिकाक सगल्यांक मेळटा तशी करतले अशी आस्त बाळगिता. आज आमचे मदें आसात मानाचे सोयरे भोवमानेस तोमाजीन बाब कार्दोज. आपले विचार उक्ते करून तांकां विनंती करता. आयच्या ह्या ल्हानशा सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे ज्येश्ठ तियात्रिस्ट जॉन बाब क्लारो फेर्नांडीस. ही वेबसायट फुडाकार घेवन आमचे मदें हाडपाक तरणाटो जोएल फेर्नांडीस हांगासर एकठावले म्हजे तियात्रिस्ट भाव आनी भावा भयणांनो. पयले सुवातेर हांव सगळ्यांचे वतीन जोएल बाबाक परबी दितां कित्याक
ताणें आयज एक बऱ्यांतलें बरें कार्य केलां. हें कार्य जाचे वरवीं तियात्रांतल्यो घडण्यो, तियात्राचो इतिहास जशे परी आदी जावन तियात्र जाले तांची पर्यंत ताणें माहिती एकठांय करून ही वेबसायटीचेर घातलेली आसा. आनी ही वेबसायटीचें म्हत्व म्हणल्यार ही वेबसायटी वरवीं ही जी माहिती ताणें एकठांयल्या ती न्हयच फकत गोंया मदें पूण आख्खो संवसारभर पावतली ही एक व्हड म्हत्वाची घडणी जावन आसा. तियात्रा शिवाय ताणें कोंकणीन कांतारां, कॅसेटी, विनायल रिकॉर्ड्स, कॉम्पॅक्ट सिडीज हांचोय वावर केला. वावर म्हणल्यार हांची माहिती एकठांय केल्या आनी ही माहिती एकठांय करून ही वेबसायटीचेर आसा. तो म्हाका सांगतालो की आपणाचे प्रयत्न आजून चालू आसा. वेबसायटीन जें आसा तें सगळें कंप्लीट ना. जायत्यो वस्तू तातूंत येवपाच्यो आसा आनी त्यो येतल्यो आनी बरे भाशेन तरी वेबसायट एक संपूर्ण एक कंप्लीट वेबसायट जातली जाल्यार ताका आमची गरज आसा. अदीक करून तियात्रीस भावांची आनी तियात्रीस मोगयांची गरज आसा. कित्याक जरी तर ताका भितर इन्फॉर्मेशन घालपाक जाय जाल्यार तें इन्फॉर्मेशन मेळपाक जाय. आयज तें इन्फॉर्मेशन मेळटलें जाल्यार कोण जें इन्फॉर्मेशन जाणा तांणी ताका तें सांगपाक जाय. इतलोच आमी तर ताका सहकार दिलो जाल्यार जरूर ही वेबसायट आख्ख्या संवसारांत जंय जंय गोंयकार आसात, ज्या ज्या देशांनी गोंयकार शिंपडलेले आसात त्या गोंयकारां मदें त्या गोंयकारां विशीं आनी त्या गोंयकारांक तियात्राची माहिती दिवन तियात्राची इमोशन्स, तियात्राचो जो मोग तांचे मदें आसा तो अदीक जिवो जातलो हातूंत मातूय दुबाव ना. मोगाळ भाव भयणानो, हांव सजमतां त्या प्रमाणे ही वेबसायट जॉयलान एकल्यान फुडें सरून केला. आनी जेन्ना हांव एकलो म्हणटा ताका म्हाका दिसना कोणेनूच पूण दुडवांचो आदार दिला. तो तियात्राचो मोगी आनी तियात्राचो मोगी जाल्ल्या कारणाक लागून ताणें फाट फुडें पडलें नासतना हो ह्यो बऱ्यांतलो बरो ए मीन ऑफ कम्युनिकेशन आमच्या मुखार दवरलेलो आसा आनी त्या खातीर ताका आदार दिवपाची गरज आसा. हांव जाल्यार म्हणटालो आनी जेन्ना तो म्हाका मेळ्ळो तेन्ना ताका सांगलेलें हांवें हें कार्य तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा हिचें जावन आसलें. असलें कार्य तियात्र अकादेमीन करपाक जाय पूण हालींच्या काळार कोविड-19 ह्या दुयेंसाक लागून हांगा थंय वचत थंय सगळें बदललेलें आसा. आमच्या जिवितांत एक न्यू नॉर्मल उत्पन्न जाल्लो आसा. त्या कारणाक लागून जायत घडये तियात्र अकादेमीन हें कार्य करूंक पावोंक ना. पूण हांव मागतां तियात्र अकादेमी लागीं तांणी ताका दुडवांचो आदार दिवचो. कित्याक हें कार्य तियात्राक आख्खो संवसार भर वता, न्हयच फकत गोंयांत. एक पुस्तक पासून जर छापलें जाल्यार 1000-1500 लोकां सुमार पावता. हें वेबसायट लाखांनी गोंयकारां मदें पावतले जे गोंयकार भायर आसा. आनी एक हांव जॉयलाक सजेशन करतालो हें जें तुवें वेबसायटीचेर जें कितें एकठांयलां तें एका पुस्तक रुपान येवपाची गरज आसा. आनी हें पुस्तक बरें मोटें जातलें हातूंत दुबाव ना.
आनी ह्या खातीरूय म्हाका दिसता हें तियात्राचें मूळ कार्य जाल्ल्या कारणाक लागून तियात्र अकादेमीन ताका आदार दिवचो आनी हें पुस्तक तियात्र अकादेमीक छापचें. हांव अशें म्हणटालो आनी एक दीस हांव शेजार जो मेंबर सेक्रेटरी आसा ताका म्हणटालो आयज तियात्र अकादेमीक भायर कसलेच प्रोग्राम करूंक मेळना, पूण असले प्रोग्राम जो रिसर्च वर्क आसा, जी तियात्राची पुस्तकां आसा ती छापून हाडून परगट करपाक लोक एकठांय जावपाची गरज ना, हे भाशेनूच ती पळय येता. पूण हांव नको कितें कारणाक लागून ही पुस्तकांय पब्लीश जायना पळय. म्हाका दिसता जरी तर खंयसरूच सरकाराच्या लेवलाचेर ओडचोड आहा जाल्यार आमी ह्या लोकांक मेळोन ही ओडचोड कुशीन काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय, कित्याक हो मॅटर पुस्तक रुपान येवपाची व्हड गरज आसा. आनीक एक दुखाची खबर आयज आमी हांगासर जे एकठांय जाल्या जे सुवातेर तियात्र अकादेमीचो भरपूर सहकार आसूंक जाय आसलो. दुखाची खबर म्हटल्यार आयज तियात्र अकादेमी कॉन्स्टिट्यूट केलेली ना. आजून तिची कमिटी सरकारान नोमियार आसा. ही एक व्हड दुखाची खबर. कोरोना काळान नोमियारूंक सोदिना अशें म्हणून येतालें, पूण ना, थोडे दीस जाले गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाचो प्रेसिडेंट म्हणून आमचो आदलो गोवाच आनी इंडियेचो गोलकीपर ब्रह्मानंद साळगांवकार हाका नेमलेलो आसा. जरी तो तूंय नेमूं येता जाल्यार तियात्र अकादेमीचे कमिटी कित्याक नोमियारूंक ना ही एक दुखाची खबर. म्हाका दिसता तियात्र अकादेमीक सफोकेट करपाचो एक प्रयत्न चालू आसा. सफोकेट करून तिका मारपाचो एक प्रयत्न आसा. त्या खातीर आमी तियात्रिस्तांनी जागृत जावपाची गरज आसा आनी सगळे एकठांय जावन सरकाराचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा. आयच्या दिसा हें हांव सांगतना हांगासर जायते तियात्रिस्ट आसा, एकठांय येवया आनी सरकारा लागीं कडक मागणी करुया. हांव खात्रेन सांगता एकलो दोग जाण गेले म्हणून तें जायना. हांव स्वता चीफ मिनिस्टराक एकदां निलेश काब्राला बरोबर मेवला आनी एकदां मायकल लोबो बरोबर मेवला. म्हाका प्रेसिडेंट कर म्हणून, पूण तुमकां जाय तेका करात, पूण कमिटी नोमियार करात. पूण फाल्यांच कोत्ता म्हूण सांगून आजून पासून हें कार्य जाना. त्या खातीर हांव मागता आमच्या तियात्रिस्ट भावांक एकठांय येवया आनी एकवटान सरकाराक मागणी करुया. सरकार तियात्रिस्तांक भियेता. जायत्या जाणांक ही घडये आमकां आमची शक्तीची खबर आसना आनी ही संदी घेवन आमी सरकारा लागीं फोर्सान मागपाक जाय आनी आमकां तें मेळटलें, हातूंत दुबाव ना. त्या पासत फुडें सरोया आनी ही एक चळवळ सुरू करुया. आयज फाटल्या आयतारा 1 तारखेर सियाल वारीस हाका 100 वर्सां मोडली. खरेपणी ही 100 वर्सां सियाल वारिसाची व्हड्या दबाज्यान जावपाक जाय. दुबाव नासतना कोरोना व्हायरसाक लागून ती जान पावंक ना, पूण सियाल वारिसाचो उगडास सासणाक दवरचे खातीर म्हाका दिसता आमी फुडें येवपाक जाय. तियात्र अकादेमीन फुडाकार घेवपाक जाय आनी सियाल वारिसाक जिवो दवरपाक जाय. आयज स्टेट सेंटेनरीच्या निमतान
जोयल बाबा ही वेबसायट चालू केल्या आनी ह्या महान कलाकाराक मान दिवपाचो प्रयत्न केला. हांव जोयल बाबाक आनी एक पावट परबी दिता. ताणें कार्य फुडें व्हरचें, आमचे लागीं जाता ते परी आदार आमी दिवंक फुडें सरोया. तियात्र अकादेमीक हांव परतून मागणें करतां, हें तियात्र अकादेमीचें काम तें करपाक जोयलाक आदार दिवचो आनी जोयल ह्या आपल्या कार्यान जैतिवंत जावचो अशें म्हणून देवा लागीं प्रार्थना करतां आनी म्हजी उतरां सोंपयतां. देव बरें कर. देव बरें करूं. तोमाजीन बाब, तुमच्या उतरांनी जोयल बाबाक उर्बा वाडल्या हात मातूय दुबावना. तियात्र अकादमी कडसून जायत्यो अपेक्षा आसात, पूण ते भायर जेन्ना तियात्राची 125 वर्सां समारंभली तेन्ना तोमाजीन बाब तुमी अध्यक्ष सुवातेर आसले. जायते तियात्रिस्टांचे थोडो भोव बायोडेटा आमी पुंजायल्लो. हो बायोडेटा जर तर ताच्या पालवान तुमच्या आदारान कोंकणी अकादमी आनी मातशे दिल्ली जाल्यार तोवूय एक वेगळो भाग कसो हे वेबसायटीचेर धरून हात घालून. पूण जायते फावटी आमच्या हाताक हें गावना आनी हे खातीर ते वेबसायटीर पावूंक ना. आनी जायते फावटी आमची वावर कोत्तरांची सजमूत आसा, हांवें त्रास घेतल्यात, ताचो फायदो दुसऱ्याक कित्याक मेळचो. जोयलानूय जायते त्रास घेतल्यात, जोयलानूय जायते त्रास घेतल्यात, बळ, वेळ आनी दुडू खर्चिल्यात. आनी जायत्या जाणांच्या घरांनी तो परशी गेला. तांचे तियात्रा बाबतींत तांकां विचारल्यात, तांणी केल्ल्या तियात्रा विशीं बारीकसाणेन नोंद घेवपाची खबर घेतल्या, पूण ताका दुबावी नदरेंतल्यान पळयला. जायते फावटी ताका पत्तिला, धांवडायला. जोयल बाबान हांव नको कितली सोंसणीकाय घेतल्या ती निमाण मेरेन आतां जें केलां ते पासून करूं. हे खातीर हांव म्हणटलो आसपाचो तर आमी जाणी थोडे भोव पुंजायल्लें कितें आसा तेंवूय ताच्या वांटे भरीक दिल्लें जाल्यार ताची शिदोरी मातशी व्हडली जातली आसली आनी लोकां मेरेन तें पावतलें आसलें. आमी सगळे ताका बरे येस आवडटलेत. जॉन बॉब क्लार्क, सुमार 600 तियात्रिस्टांची हें आसा, तांणीच दिलेलें इन्फॉर्मेशन आसा आनी ते तियात्र अकादेमीन आसा सगळें. ना पूण हे सरकाराचें कारण कायदे हांव जाणाय खातीर ताका मेळूंक शकता. ना पूण कित्याक ते फाल्यां लिंक ना, हेचेर ना, ते हार्ड कॉपीचेरूच आहा. हार्ड कॉपीचेर आहा ते म्हाज्या हिसपान मागपाचें. आनी शेजाराक पासून जर पावर ना एज ए मेंबर सेक्रेटरी, ही कॅन टेक द परमिशन फ्रॉम द हायर ऑथॉरिटीज आनी गिव द झेरॉक्स कॉपीज. वॉट इज द प्रॉब्लेम? ना तो कित्याक लागून म्हणटा की थोडे तरी आमचे लागीं आसा आनी कितें एड करपाचें मागीर करूं येता. आनी हे बाबतींत जोयल बाब वावर करूंक शकता. हे खातीर ताणें आपलो हुस्को मजेसी उक्तायल्लो तोच हांवें सगळे माजार मांडपाचो यत्न केला. जॉन बाब आमचे मदें आसात. एक दोन उतरां ताचे तोंडांतल्यान आयकुया, कारण थकला तो कुडीन पूण मनान थकूंक ना. चीच उमेद घेवन आयचे ह्या कार्यावळीक तो खेरीतपणी हाजीर जाला. आयज सकाळी फुडें ताजी भलायकी जरी तितली बरी नासली तरी आसतना आमच्या मदें आनी सदांपरीच तियात्र म्हणल्यार तो जागो जावपी, जागृत जावपी, उमेदीन व्हरपी जॉन बॉब क्लारो. तुमची दोन उतरां आनी जोयल बाबा. आनी भयणांनी म्हाका आयज खुबी दिनशी दिसतात बाब जोयलाक. कारण जें काम कोणेंच करूंक ना तें आपल्या हातांनी घेवन तो फुडें सरला आनी म्हाका याद मेळटलो म्हूण खात्री आसा. देव बरें करून तुमकां सगळें.
जॉन बाबाची दोन सुत्रां म्हणल्यार तातूंत जायती खोलाय आसा, जायते बरेपण आमकां आनी नवे पिळगे खातीर आसा. हे खातीर तांच्या हाजरे खातीर आनी दोन उतरां खातीर आमी दिनवाशी रावतात. पूण औपचारीक रितीन जी वेबसायट तयार केल्या ताका तुमी फुड्यांतल्यान पळोवचो, ताची उतरां आयकुची आनी दिनवासणेची ओजें तो ह्या पेडार दवरूंक सोदतात तें पळोवचें. तुमचे सेवीक जोयल फेर्नांडीस. माचेर बशिल्ले मानेस्त श्री जॉन बाब क्लारो फेर्नांडीस आनीक तोमास बाब कार्डोजो आनीक फेसबुकार पळयतले तियात्रिस्ट आनी तियात्र पळयनार. एकाडेमिक्स आनी तियात्रिस्टपण ह्यो तियात्राच्यो दोन बाजू. तियात्रिस्तान तियात्र केलो पूण डॉक्युमेंटेशन तितल्या नेटान करूंक जाय आसलें ते भाशेन करूंक ना. त्या खातीर ही वेबसायट करची येवजण जाली. हो सोद वावर रिसर्च करूंक सुमार 2 वर्सां गेली पूण म्हायती एकदमूच उणी. ह्या खातीर ही वेबसायट आदी फुडेंच उक्ती केल्या आनी ताचेर अपडेट करीत रावतले अशी येवजण आसा. आयज होच सय घेवन हांव दिनवासता 2 महान एकाडेमिशियन आनी तियात्रिस्टूय बी जाणें दोनूय क्षेत्रांत पोटतिडकीन वावर केला. पालकाचे 2 खांबे जॉन बाब क्लारो आनी तोमासीन बाब कार्दोज. आमी तियात्राचे 100 वर्सां मनयली. जॉन बाब क्लारोन सोद वावर करून तियात्राची सारकी तारीख सोदून काडलेली म्हण. आयज हे वेबसायटी वरवीं उलयतना एक खात्री दिवन सांगूंक जाता की जॉन क्लारो भाशेन ह्या फुडें परतून तियात्रा वयर रिसर्च करूंक पडचो ना. कित्याक ह्या फुडें सगळे तियात्र.in वेबसायटीर अपडेट जातले. हांव खेरीत भाशेन आभार मानता जॉन बाब क्लारो, तोमासीन बाब कार्दोजो, कार्लोस फेर्नांडीस, डॉक्टर आंद्रे राफाएल फेर्नांडीस, विल्सन माझरेलो, फाउस्तो दा कोस्ता, फाबियान जे दा कोस्ता, केनी झुजाटे, आग्नेल दे बोरी आदी. हांव आभार मानता साबार तियात्रिस्तांचे जाणें आपलें इन्फॉर्मेशन दिलां आनी जाणें दिवंक ना ते ह्या फुडें दितले म्हूण आस बाळगितां. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या पंगडाक जाणें अपडेट करूंक दीस आनी रात एक केल्या आनी आयज हांगासर सगळ्या वावरतल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव आभार मानता मिडिया हावजीस खेरीत भाशेन हेरल्ड, नावीन टायम्स, प्रुडंट मिडिया, प्रायम TV आनी CCR TV हांणी म्हजे वेबसायटीक एक भाशेन कोलॅबोरेशन दिल्लें आसा. तांणी रिव्यूज आनी इंटरव्यूज आपल्या चॅनलाचेर मांडल्यात. ते हे चॅनलाचेर आमचे वेबसायटीचेर डायरेक्ट लिंक जातले. निमणें हांव दोनया देवाक दिनवासता. ही वेबसायट आयज जायतो वेळ जालो उक्ती जावंक ना पूण आयज शेवटाक ताचो दीस पावलो म्हूण देव बरें करूं. जोयल बाब कितलो बरो बरोवपी आनी उलोवपी हाचो अदमास तुमी केला आसतलोच. पूण नोकरी खातीर तारवार गेलो आनी हे खातीर तो बरोवपाचें थोडें उणें जालां अशें सांगतालो. पूण ताका आतां नेट मेळ्ळा, ताका आतां माची मेळ्ळ्या आनी हे खातीर तो बरयत रावतलो, सोद वावर करीत रावतलो अशी आस्त बाळगिता. आनीक ही औपचारीक कार्यावळ हांगासर सोंपली अशी जाहीर करता. सगल्यांक देव बरी रात दिवं. आयज तियात्रिसांक व्हड खुशालकायेचो दीस. कारण बाब जॉयल फेर्नांडीस हाणें वेबसायट सुरू केल्या जाचेर तियात्रांची जायती म्हायती मेळटली. तियात्रांक 125 वर्सां जावन गेलीं पूण तियात्राचो डॉक्युमेंटेशन कांयच ना, बहुत थोडें आसा. तसो पळोवंक गेल्यार बाब फाउस्ताचो तियात्रान तियात्रिस्ट, बाब विल्सन माझरेलो हाचो 100 years ऑफ तियात्र आनी खेळ तियात्रा वयर, आमचो फेड्रीक हाचो द कर्टन रेजर आनी वितोरनाचो खेळ तियात्र हाचे वर हे सोडल्यार आमच्या लागीं कांयच बरयलेलें ना तियात्राचेर. आनीक आतां जेन्ना तियात्र वो कॉलेजींनी शिकयतात, स्कॉलांनी शिकयतात, जावं कार्मल कॉलेज, सेंट झेवियर्स, रोजरी कॉलेजींत
हाचें तियात्राचें शिकोवप चलता तेन्ना भुरग्यांक जायते त्रास जाताले खंय तन हाडूं इन्फॉर्मेशन आनी आतां तांकां सोंपेपण मेवतलें जॉयला वरवीं ही वेबसायट सुरू जाल्या तियात्र.com हाचे वरवीं आख्ख्या संवसाराक तियात्र वेतलो आनी जायतें कितें पळय तियात्रान लिपलेलें आसलेलें तें आतां उक्तें जातलें आनी हांव बाब जॉयलाक बरो येसावण येता आनी सगळे तियात्रिस्तांक मागता आजुनूय तुमी ताका तुमचें इन्फॉर्मेशन दिवंक ना जाल्यार ताका तुमचें इन्फॉर्मेशन दिवचें. हांव सेजो डिमेलो मेंबर सेक्रेटरी ऑफ तियात्र अकॅडमी. पयले सुवातेर हांव काल जाणटान पोरबीन दिता आमचो तरणाटो बाब जॉयल फेर्नांदीस. जाणें आयज वेबसायटीक लागून खूब 2-3 वर्सां ताणें हो त्रास घेतला ही वेबसायट तयार करूंक आनी आयज तो रिलीज जाल्लो आसा जाचें नांव जावन आसा www.theatre.in. सो ही वेबसायट आख्या संवसाराक पावपाची आसा आनीक आमी तियात्र अकॅडमीच्या नांवान ताका काल जाणटान देव बरें करूं म्हणटा. आमी ताका जायतो हेल्प केल्लो आसा. तियात्र अकॅडमीन ताका कितें मेवता तितलें आमी दिल्लें आसा. सो हांव समजता तें ताका मेवना ते वस्तू उपरांत ताका आमी दितले म्हणून. देव बरें करूं. आयज एक व्हडलो कुशलकायेचो दीस आमकां तियात्रिस्तांक. कारण आयज आमच्या जॉयल बाबान एक वेबसायट तयार केल्या तियात्र.in म्हणून. ह्या पासत हांव ताका खेरीत भाशेन परबीं दितां. आदी आमकां तियात्राची हिस्ट्री सोदूंक जाय तो सोदपूस करची पडटाली, वेळ काडचो पडटालो, हांगा तुवें विचारचें पडटालें. पूण आयज ताणें ही वेबसायट तयार केल्या जाच्या एका क्लिकाचेर तुज्यान आख्खे तियात्राची हिस्ट्री सोदून काडूंक जाता. हांव ताका दिनवासतां आनीक खेरीत भाशेन देवा लागीं मागतां ताका आदार दिवंक ही वेबसायट चालू दवरूंक आनी तातूंत कितें ना त्या पासून ताणें बरोवन हाडूंक. देव बरें करूं. तियात्र.in ही नवीच वेबसायट आतांच लॉन्च जाल्या म्हणटच खेरीत भाशेन जॉयल फेर्नांडीसाक काळजाच्या खोलायतान हांव म्हजी परबी पेटयतां. खरें म्हटल्यार आमच्या तियात्रिस्तांनी जायतो ताका सहकार करूंक जाय जाचे उद्देशी आमची पुराय म्हायती तियात्राची पुराय म्हायती आमी केलेलो तियात्राचो वावर ह्या वेबसायटीत जरी तर आयलो जाल्यार आयचे आनी फुडाराचे पिळगेक हाचो जायतो फायदो जातलो. खेरीतपणी सगळे लागीं म्हजी ह्या खिणांत विनंती की जरी तर तुमी तुमची म्हायती ह्या वेबसायटी खातीर जॉयलाक दिवंक ना जाल्यार तुमी खासा तुमचो वेळांत वेळ काडून तुमची म्हायती हाका दिवची जाचे उद्देशी आमचो सगळो वावर तियात्र म्हणजे कितें आनी तियात्र कसो आसलो आनी कसो आसा आनी फुडाराक कसो आसचो हें सगळें हातूंतल्यान आमकां मेळटलें. देव बरें करूं. सगळ्या कोंकणी मोगयांक माई मोगाचो नमस्कार. आयज खरेंच व्हड खुशालकायेचो दीस. कारण आमच्या तियात्रांक 125 वर्सां भरलीं खरी पूण ताची फावो ती म्हायती कोणाकूच विचारतलो जाल्यार कोणूच नको. सो ही वेबसायटीचेर बाबा आमच्या जॉयलान आयज ही वेबसायट तियात्राची पळय लॉन्च केला ताजेर आमकां जावं आनी कोणूय भुरगे जावं कॉलेजीचे भुरगे जावं आनी कोण प्रोजेक्ट करूंक सोदता आनी तियात्राचे वयर कितेंच जाणून घेवंक सोदता जाल्यार वेबसायटीचेर तांकां सगळें इन्फॉर्मेशन ह्या फुडें मेवतलें. आनी हांव म्हजे तर्फेन कितें म्हजो तेंको लागता तो हांव ताका दितलो आनी हांव मागतां हेरूय तियात्रिस्तांनी ही वेबसायट बरे तरेन भरून हाडपाक बाब जॉयलाक आपलो तेंको दिवचो आनी फावो ती म्हायती ह्या वेबसायटीचेर भरून दिवची. देव बरें करूं. जॉयल फेर्नांडीस बाबाक हांव काळ जाणटान देव बरें करूं म्हणटा ताचे उपकार आयकता. कित्याक आयज तेणें एक काम केलें जें आयज मेरेन कोणेन खंयच्या तियात्रिसाच्या तकलेन पासून येवंक ना. एक वेबसायट करप म्हणजे खावपाचें काम न्हय आनी एक वेबसायट केली म्हणटच जितलें काम तियात्रिस्पणान जाता तें सगळें थंय डॉक्युमेंट जाल्लें आसता आनी संवसार लोकांक मेवता. सो हांव ताका बरो येसावण येता आनी उपकार मागता सगळे तियात्रिस्टां लागीं जी म्हायती तुमचे कडेन आसात ती ताका दियात. कित्याक आमी गेली फाल्यां ती वाळटी येयली पुसून काबार जाली म्हणटली पूण वेबसायटीर घालता ती सदांच शासनाक उरली आनी आमची दुसरी फुडल्यो पिळगी येतात पळय तांकां पासून मेवतली. ह्या पासत हांव ताका बरो येसावण येता. देव बरें करूं. Theatre.in
the newest website for theatre, of theatre, and I think by theatre. Congratulations, Joel, and all the very best to you.